खबर मात सिरियस आणि दुःखाची आसा। ते खबरीची सुरुवात एक कवितेंतल्यान करता। कवितेचे नाव जावन आसा सरकार तुमच्या दारी। सरकार तुमच्या दारी हे गोपालचारी, सरकार तुमच्या दारी हे गोपालचारी, घर तुमचे मोडून उडयले रे, घर तुमचे मोडून उडयले रे। आता कोणाकडे वतले कोणाच्या घरी, आता कोणाकडे वतले कोणाच्या घरी। आय एम सॉरी तुमचेकडे ना झाली फरारी, आय एम सॉरी तुमचेकडे ना झाली फरारी, मिस्टर चारी आय एम रियली सॉरी। चारी फॅमिलीचे एक घर मोडले, जंय ते रावताले। लिबरेशनाचे पयलीं आनी लिबरेशनाचे उपरांत गोंयांत बरेच असे लोक आसा जांचेकडे आपल्या मालकीची जमीन ना, नासली अजूनही ना। बरेचसे कायदे आयले, मुणकार कायदो आयलो, टेनन्सी कायदो आयलो, खूबशे जाग्यार पडले आसतले पण बरेचशे जाग्यार पडोंक ना। मजगतीन तेन्नाचे प्रधानमंत्री लेट श्रीमती इंदिरा गांधीन एक 20 पॉइंट प्रोग्राम म्हणून काढलो आख्या देशान, आणि गरिबांतले गरीब जे आसा तांकां 100 स्क्वेअर मीटर जमण्यो मेळ्ळ्यो। बरेच लोकांक मेळ्ळ्यो। कांय लोकांनी ताचो गैरवापर केलो आसतलो, विकल्यो आसतल्यो, कॉमर्शियल केले आसतले। पण ही अशी एक केस आसा जाणे तेन्ना घर बांदिल्लें ते अजून त्याच घरांत ते रावताले। हे गोंयकार चारी चडशे आर्टिजन आसता। तर सरकाराक दिसले आत्तां की तें घर इलिगल म्हणून, मे बी पार्टली इलिगल, कित्याक फॅमिली जशे वाडटा तशें घर वाडोवपाचो एक प्रयत्न जाताच, पण आपलेच सुवाते भितर केल्ल्या कारणान ताका दुसरे उपाय आशिल्ले, पण ते सरकारान तशे उपाय काडूंक ना, पण ताचें घर मोडून उडयलें। तर हितूंतल्यान एक दिसता की कॉमन जो गोंयकार आसा आनी जाका गरिबी म्हणून गरिबींतल्यान भायर काडपाक एक 20 पॉइंट प्रोग्रामांतल्यान एक लिफ्ट दिली, तर एक फुल सर्कल मारून आयच्या सरकारान ताका वयर पावलो तो सकल परत गरीब केलो। ही आयची परिस्थिती। आता गोंयान भितर जे दिल्लीवाले धुमसण घालता, रायट फ्रॉम पेडणे टू काणकोण, ताचेर चडशें लक्ष केंद्रीत जायना। ते मागीर दोंगर कापता, झरे फोडून उडयता, रानां कापता, शेतां भरता आनी आपल्याक जाय तशें करता। आनी तांकां स्पेशल प्रोटेक्शन आसले भशेन सरकार FAR 300 FAR दिता तांकां, जंय 20-25 माळ्यांच्यो बिल्डिंगे ते बांदूंक शकता। ह्या परिस्थितीन गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की आपले स्थान ह्या आपल्या गोंयान आज खंय पावला तें। चारी फॅमिलीक खरें म्हणजे न्याय मेळपाक जाय आशिल्लो, पूण तो मेळोंक ना। अशे कितलेशे गोंयकार पिडीत आसा, तांकां न्याय मेळना। कोर्टाची ऑर्डरीच्यो खबरो केल्यो जाल्यार कोर्ट तशे खूब ऑर्डरी पास करता, आनी सगळेच कोर्टाची ऑर्डरी हे पाळटा, सरकारान पाळटा अशांतलो प्रकार ना। आता हालींच टायगर रिझर्व डिक्लेअर कर म्हणून कोर्टान ऑर्डर पास केली 3 म्हयन्यां भितर कर म्हणून, ते सरकारान कांय करूंकच ना। हाज्या पयलीं ऑर्डरी जाल्ल्यो आसा की इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाक किनारपट्टीचेर कंट्रोल आसपाक 15 दिसांनी मामलादारान इन्स्पेक्शन करूंक जाय, म्हयन्यांतल्यान एक पावटी डेप्युटी कलेक्टरान इन्स्पेक्शन करूंक जाय, 3 म्हयन्यांनी एक पावटी कलेक्टरान थंय भोंवडी मारपाक जाय। हे कन्स्ट्रक्शनां आडोवपाक कोण करता? कोण करिना। 40 आमदार एकठांय येता कायदो बदलपाक, जेन्ना कोर्ट आदेश दिता कितें तरी मोडपाक जाय म्हणून। अशी आमचे कडेन खूब उदाहरणां आसा, पण हें उदाहरण पळयलें जाल्यार चारी फॅमिलीचें, तातूंतल्यान सिद्ध जाता की कॉमन गोंयकार म्हणटा तो एक नंबर, एक वोटिंग नंबर, ताज्या फुडें तांकां कांयच म्हत्व ना। विचार करपाची गरज आसा, विचार करपाचो वेळ आयिल्लो आसा।